भाषेची सेवा केली. कोंकणी भास आपल्या सर्जनांतल्यान, आपल्या कवितेंतल्यान फकत कोंकणी वाठारापुरतेच न्हय, फक्त गोंयापुरतेच न्हय, सबंद भारतभर पावयली, सबंद संवसारभर पावयली. तो लोककवी मनोहरराय सरदेसाय. 6-7 दशकां पयलींचो काळ, ज्या वेळार कोंकणी भाशेक भास मानपाक तयार नाशिल्ले, अशा वेळाचेर शणै गोंयबाब आसत, मोसियोर दालगाद आसत, हांणी आपल्या संशोधनांतल्यान कोंकणी ही भास म्हणून दाखोवन दिवपाचो प्रयत्न केलो. तांच्याच कडल्यान स्फूर्ती घेवन बाकीबाब बोरकार, रवींद्रबाब केळेकार, मनोहरराय सरदेसाय अशा साबार कोंकणी जनांनी कोंकणी भास ही सृजनाच्या नदरेंतल्यान कितली गिरेस्त हे संवसाराक दाखोवन दिलें. 6-7 दशकां लोककवी मनोहरराय सरदेसायांनी आपल्या सृजनांतल्यान कोंकणी साहित्याच्या होमखणांत आपल्यो साहित्यीक संविधा ओपत रावलो. त्यो गिरेस्त कविता, ती गिरेस्त गितां, ते गिरेस्त साहित्य कितलीशींच वर्सां आयज मेरेन तिगून आसा आनी ते तितलेंच गिरेस्त आशिल्ले कारणान ते मुळा कडेन, ते मातये कडेन निगडीत आशिल्ल्यान फुडली कितलीशींच वर्सां, फुडली कितल्योश्योच पिळग्यो ते तिगून उरतले हे खात्रीन. आनी म्हणून कालच्या मनोहरराय सरदेसायांचो आज उगडास काडटना तांची उर्बा फुडें उच्ची ह्या हावेसान कोंकणी भाशा मंडळ आयज घडोवन हाडटा. तांच्या पुण्यतिथीच्या निमतान मनोहरराय सरदेसाय एक उगडास, एक रंगयाळी साज प्रेरणा घेवन. त्याच प्रमाणे ते सदांच मानताले की बाकीबाब बोरकार जे तांचे इश्ट आशिल्ले, तांचोय प्रभाव तांच्या साहित्याचेर आशिल्लो म्हणून ह्या दोनूय व्यक्तींकडच्यान प्रेरणा घेवन आनी अर्थात कितलेशाच साबार अशा फ्रेंच साहित्यिकांचो ज्यांचेर प्रभाव पडिल्लो आनीक जो आमकां तांच्या कोंकणी कवितांनी दिश्टी पडटालो अशे लोककवी मनोहरराय सरदेसाय. तांच्या पिरायेची 100 वर्सां आमी मनयतात. शासकीय पावंड्यारय ताचें आयोजन जाता. आयज कोंकणी भाशा मंडळ 22 जून ह्या दिसाक तांच्या स्मृती दिसा तांचो उगडास काडटा, तांच्या कवितेंतल्यान, तांच्या गितांतल्यान, तांच्या सृजनांतल्यान. कोंकणी भास देवाची बोली, मनशांची भास कोंकणी भास. केन्ना उदक केन्ना उजो, केन्ना उदक केन्ना उजो कोंकणीचो शब्द म्हजो. केन्ना घुमट केन्ना धोल, केन्ना घुमट केन्ना धोल कोंकणी बोल. केन्ना फूल केन्ना फातर कोंकणी उतर. केन्ना माणे धुलपदां कोंकणी पदां. केन्ना वियोल केन्ना गिटार, केन्ना वियोल केन्ना गिटार कोंकणी कातार. केन्ना किरण केन्ना कीट, केन्ना किरण केन्ना कीट कोंकणी गीत. केन्ना चवर केन्ना भालो, केन्ना चवर केन्ना भालो कोंकणीचो उलो. कोंकणीचो उलो आनी साद घालीत डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय आमचे मदीं अजून जियेत आसा, जागत आसा. मनोहररायचेर उलयतना रवींद्रबाब म्हणटाले की मनोहरराय गोंया भायर जेन्ना जेन्ना वता तेन्ना एकोडो केन्नाच वचना. तो वांगडा आपली भूंय गोंय आनी आपली भास कोंकणी हांकांय घेवन वता. आनी म्हणूनच ते जंय जंय गेले, पारिसार रावले साबार वर्सां, कोंकणीच्या मोगान थपथपिल्ली गितां रचली, कविता रचली. मुंबयत रावले, कितलीशींच गितां गोंयच्या मोगांतली थंय जल्माक आयली. तांची एक कविता याद येता. आयज म्हाका याद येता पोरसांतल्या खेळण्यांची, माटवाचेर पांय पातळून आंग मडपी वेलांची. आयज म्हाका येता याद सांजवेळच्या कवनांची, आजेचे कुशीव बेत राजा राणी काणयांची. आयज म्हाका याद येता माडयांच्या धोलपाची, मळबाच्या दर्याचेर दोंगरांच्या ल्हारांची. आयज म्हाका येता याद तोरां पाडपी पोरांची, काळा सावळ्या पोटा धोलार काजवा रोसा खतांची. आयज म्हाका याद येता मांडवीच्या मोगाची, म्हज्या काळजावरी लाल माया भुंयेचे मातयेची. इश्टानो 30 सप्टेंबर 1958 म्हणजे कोंकणी भाशा मंडळाच्या स्थापनेच्या एक्झॅक्ट 3 वर्सां पयलीं पारिसाक बरयल्ली कविता आनी ताचोच उगडास काडीत आयज कोंकणी भाशा मंडळ 1961 स्थापन जाल्ली संस्था आयज मनोहररायांचो उगडास काडटा. आनी अशा गितान उगडास काडटा ज्या गितांतल्यान मनोहररायांचो गोंयचो मोग व्यक्त जाता. तुमच्या मुखार ह्या पुराय सांजवेळच्या ह्या संगीत रजनींतले आमचे गायक कलाकार अक्षय, लक्ष्मण आणि गौतम तुमच्या मुखार गोंयच्या मोगान थपथपिल्ले हे गीत ह्या कार्यावळीच्या आरंभाक ह्या कार्यावळीच्या येवकाराक.
सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें गोंय रसाळ फळांचें विकार माडाचें कलांचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें गोंय माडमाळ्याचें भया दर्याचें दुदा झऱ्याचें गोंय दुदा झऱ्याचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें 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 गोंय सुरवातीचें तांबडे मातयेचें लोकना छातयेचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें गोंय पोरणी कीर्तीचें धरणी शक्तीचें अमर स्फूर्तीचें गोंय अमर स्फूर्तीचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें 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 गोंय मेकळेपणाचें मनीसपणाचें सपन भांगराचें गोंय सपन भांगराचें गोंय सोबीत आमचें गोंय सुंदर आमचें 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 गोंय सुंदर आमचें कार्यावळीची खूप बरी सुबीत अशी सुरवात सुरमयी सुरवात लक्ष्मण अक्षय आणि गौतमीन केल्ली आसा मनोहर राय सरदेसाय कोंकणी कवितेचो सम्राट राय बाकीबाब बोरकर तांचो इश्ट बाकीबाब मनोहर रायक सदांच सांगतालो की तूं खूब हुशार विद्वान बुदवंत तूं देशाचो प्रधानमंत्री जायत खंयच्याय देशाचो राजदूत म्हणून तूं खंयच्याय देशांत भारताचो वचपा इतली तुजी लायकी आसा तुजी तांक आसा पूण एक लक्षात दवर की ह्या सगळ्या परस तूं श्रेष्ठ कवी आणि आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा आनी आदर आसा की मनोहर राय सरदेसाय सदांच कवितेचो राजा म्हणून जगलो आनी म्हणून ताका सगळ्या लोकांनी उत्स्फूर्तपणान पदवी दिली ती कविराय मनोहर राय सरदेसाय आयज तांचो उगडास ह्या उगडासाक गोंयच्या मोगान थपथपिल्ल्या ह्या गितान अक्षय गौतमी आणि लक्ष्मण ह्या गोंयच्या तरणे कलाकारांनी सोबीत बरी सुरवात केल्ली आसा आपल्या जिवितांत मनोहर राय सरदेसाय आणि कोंकणीचे रुपाट मोग केलो
गोंयच्या भुंयेचेर उपाट केलो जेन्ना जेन्ना गोंयचे समाजाचेर गोंयच्या भुंयेचेर कोंकणी भाशेचेर आवड आयली तेन्ना तेन्ना आपल्या गितांतल्यान आपल्या कवितेंतल्यान लोकांक जागोवपाचो प्रयत्न केलो लेखणी म्हळ्यार तांचे खातीर सर्वस्व आपल्या एका कवितेंत ते म्हणटात लिखणी म्हजो मोग लिखणी म्हजो रोग म्हज्या जीण येन्यांतलो लिखणी म्हजो भोग उतर म्हजे रडे शब्द म्हजे थोडे देग नासपी दुखा दर्यार लिखणी म्हजे व्हडे लिखणी म्हजो प्राण लिखणी म्हजो बाण धा तोंडार रावण तिका कुस्कुटा समान लिखणी म्हजे बळ लिखणी म्हजे चळ लिखणी म्हज्या काळजांतली जीव घेणी कळ लिखणी म्हजो घाम लिखणी म्हजो दाम संवसाराच्या रित्या झुजांत लिखणी म्हजो राम लिखणेंत राम पळोवपी आमचो मनोहर राय आनी म्हणूनच तो श्रेष्ठ फुडले सुवातेर अक्षय तुमच्या मुखार घेवन येता मळब पिशाच सुकण्या
खूप सुंदर असे हे सादरीकरण. मनोहरपी ही मनोहरी गितां आयज तुमच्या मुखार सादर जातलीच आणि आयच्या सांजेची याद लेगीत त्याच सुंदरतायेन तुम्ही आमी आळयतली अशें हांव आस्त बाळगितां. त्या भिरभिरत येवपी पिसोळ्यांनी मनोहरराय सांगतात, हांव गेल्लो रानांत वाऱ्याक मेळपाक, हांव गेल्लो रानांत वाऱ्याक मेळपाक, वारोच आयिल्लो म्हज्या घरान पानां वांगडा खेळपाक, वारोच आयिल्लो म्हज्या घरान पानां लागीं खेळपाक. लोककवी डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हे सैम कवी लेगीत आशिल्ले. तांच्या काव्यांतल्यान कथेंतल्यान सैम उलयतालो. तांचे साहित्य कविता वाचतकच अशें दिसतालें वारो फक्त व्हावनाशिल्लो, तो खेळटालो. माड फक्त हालनाशिल्ले, ते धोलताले. पावस फक्त पडनाशिल्लो, तो भिजयतालो. ते वज्र लेगीत ताल धरताले. आनी फुलां लेगीत फुलतालीं, फुलां लेगीत परमळटालीं आनी फुलां लेगीत हांसतालीं. आनी अशेंच एका गिताचें सादरीकरण तुमच्या मुखार जाता. नामनेची बॉलिवूड गायिका आशा भोसले हांच्या मूळ आवाजान गायिल्ले अशोक पत्की हांणी संगीतबद्ध केल्ले दर्याच्या देगेर कॅसेटींतले डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांची हास्ती फुलां गीत सादर करता तुमच्या मुखार आमच्या गोंयकाराची आवडटी गायिका गौतमी हेरे बांबोळकार. खुशी तुझ्या
गौतमी सुंदर. 6-7 दशकां पयलींचो काळ, 70-80 वर्सां पयलींचो. त्या काळार कोंकणी भाशेक भाशा मानपी परकी सोडातच आपलेच मानपाक तयार नाशिल्ले. अशा वेळाचेर संवेदनशील कवी, ज्याची संवेदनशीलता ह्या भुंये कडेन, लागणूक ह्या भाशे कडेन आशिल्ली, कोंकणी भाशे कडेन, तो लोककवी मनोहरराय कसो स्वस्थ बसूंक शकतलो आशिल्लो. तो उसळ्ळो. ताणें सांगलें की आमकांय इतिहास आसा, आमकांय इतिहास आसा, आमकांय बी भास आसा. तुमच्या वरीच नखेत्रांची आमकां लेगीत, तुमच्या वरीच नखेत्रांचो आमकां लेगीत ध्यास आसा. मनोहरराय सरदेसाय जाणें कोंकणी भाशेचेर, गोंयच्या भुंयेचेर उपाट मोग केलो. ताणें फुडें सांगलें आमच्या मनाक धार आसा, सोशीकपणाक पार आसा, आडांतल्यात आड घालपाक आमच्या कुडीक हाड आसा. मनोहरराय सरदेसाय कडेन ती तांक आशिल्ली. आपल्या कवितेंतल्यान आमकां दुस्मानाक, आमच्या दुस्मानाक धमकी दिवपाची तांक तांचे कडेन आशिल्ली. तांणी आमच्या दुस्मानाक सांगलें वाठार दोळे पेटय नाळी, हावेस म्हजो मरचो ना, लागत तशे बांद पांय, तोंडाक केदोय गुड्डो लाय, हाणशी जाल्यार हाण उबो तरी ती मी मोडचो ना. इतली तांक ह्या कवी मदीं आशिल्ली, इतले धैर्य ह्या कवी मदीं आशिल्ले. ताणें लोकांक गुलो मारिल्लो, तरणाट्यांक गुलो मारिल्लो. जन्मत कौलाच्या वेळार तरणे तशे दांडगे तुमी अजून कशे रावले ओगे, हड्ड्यांतले इंगळे आयज दगदगून जावं दी जागे, जायत जागे, जायत जागे. ह्याच मडगांवच्या मठग्राम शारां भितर जेन्ना मराठी साहित्य संमेलन जालें, त्या वेळार व्यासपीठावेल्यान कोंकणी समाजाक, कोंकणी मनशाक काळोखाचे पुजारी म्हणून हिणसावप जालें. मनोहरराय सरदेसाय कसो वगैरे रावत आशिल्लो. ताणें सगळ्यांक सांगलें जाणटेपणून तरणे आमी, लाल भुंयचे राखणे आमी, संवसारांत राखतले गा तिचो व्हडलो मान. आमी 11 जाण, गोंयचे 11 मालसान, थंयचे आमी 11 जाण. असले जरी आमी थोडे उजवाडाचे आमी गडे, काळकी कुपां वतलो चिरीत आमचो उज्या बाण. आमी 11 जाण. भायले शाणे घरचे पिशे लेखती आमकां नेणटे कशे, वामनावरी धाकटे जरी पावल आमचे मान. आमी 11 जाण. अशा साबार कवितेंतल्यान लोककवी मनोहरराय सरदेसाय यांनी कोंकणीचो मोग, गोंयचो मोग लोकां मदीं उक्तायलो आनी लोकां मदीं जागडपाचो प्रयत्न केलो. 18 जून 1946 दिसा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयले आनी फॅसिस्ट कायद्याच्या आड तांणी हांगा बंड केले. हांगा ह्याच भुंयेचेर मडगांवच्या तांणी जाहीर सभा घेतली. त्या वेळाचेर त्या दिसाक बाकीबाब बोरकार आणि पवित्र हो मंगळार आयचो, पवित्र हो मंगळार आयज जगातलो धेक शिवाचो, हांगाच ह्या मुहूर्तार अशे तरेची कविता थंयच्या लोकां मदीं जागृताय हाडचे खातीर, उर्जा हाडपा खातीर म्हणिल्ली. तांकां डॉक्टर लोहियान गोंयचो शिव अशे तरेचो उल्लेख केल्लो. मनोहरराय सरदेसाय हांचे खातीरय बी डॉक्टर लोहिया हे शिवा परस उणे नाशिल्ले. तांचेर तितलो प्रभाव डॉक्टर लोहियांनी घाल्लो. आणि म्हणून तांच्याच कवितेंतल्यान, तांच्याच गितांतल्यान आग्वादाच्या शिवा अशे तरेचो उल्लेख डॉक्टर लोहियांच्या बाबतींत केल्लो आमकां दिश्टी पडटा. तांच्या कविता संग्रहांत डॉक्टर लोहियांची प्रस्तावना लावल्या. हाचे परस आनी व्हडलें कितें जाय. तुमच्या मुखार आग्वादाच्या शिवा हे डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांचे गीत तुमच्या मुखार सादर करता लक्ष्मण नाईक. रक्ताच्या कंकणा
सगळे आम्ही साला घरात चांगले आम्ही गोंच्या धनी सगळे आम्ही उठून चलू केला उठून चलू केला आगवादाच्या शिवा तुम्ही आमचे गळे उठते झाल्या आयज मी मेकळे झाल्या आज आमचे गळे उठते झाल्या तुका किते दिवचे आम्ही मोग रमचो मा तुका किते दिवचे आम्ही मोग रमचो मा त्या दिसा फुटलो बाण हांवें साक गायलो हुवा त्या दिसा फुटलो बाण हांवें साक गायलो हुवा काजळेले मनमचे जाले सुवार उजवाडा काजळेले मनमचे जाले सुवार उजवाडा गोंय आमचे मान जरी सगळे आमी सान जरी गोंय आमचे मान जरी सगळे आमी सान जरी स्वतंत्रताय देवता म्हान तिचे खातीर प्राण देवी करचो आमी दान आगवादाच्या शिवा तुवें आमकां हाडली जा आगवादाच्या शिवा तुवें आमकां हाडली जा साला घराक सांगले आमी गोंयचे धनी सगळे आमी साला घराक सांगले आमी गोंयचे धनी सगळे आमी उठून चलूंक ना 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 सुंदर सादरीकरण. निजाविशी प्रीत ही कवी मनाची पहिली प्रीत. लोककवी डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हे निजाचे कवी आशिल्ले. आपल्या जन्मभुयेचो निजाच्या मातयेचो तांकां खूब मोग आनी अभिमान आशिल्लो. देखूनच ते आपल्या कवितेन म्हणटाले, गोंय आमचें मोतया चेलो, गोंय आमचें मोवा पेलो, गोंया पासत जियोचें आसा, गोंया पासत उरपाचें, गोंय आमचें गोंय आमचें गोंय आमचें. गोंयचें आनी धाराचें नातें तशें अप्रूपच, पूण तो गांजपी दर्या, फेणयेर लासपी ल्हारां, थंड वारो, भांगराळो तो अस्तंपी सूर्य आनी मनोहररायाची गितां. 1971 ह्या वर्सा जिवीत आमचे अशें हो चित्रपट प्रदर्शीत जाल्लो. चित्रपटांतले संवाद आनी गितां डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांच्या लिखणींतली. त्या चित्रपटांतले पी श्रीनिवासन आनी एस जानकी हांच्या मूळ आवाजान गाजिल्ले त्या वेळावेले गीत ल्हारा ल्हारा तुमच्या मुखार सादर जाता. सादर करता अक्षय आनी गौतमी. La
गोंयचो वारो गोंयचो दर्या कोणाकय दिसत की ही गितां ह्यो कविता खंय तरी पणजे मांडवीच्या देगेर बसून अरब सागराच्या दर्याच्या देगेर बसून मनोहर रायनी रचिल्ले आसतले म्हणून मनोहर राय फ्रेंच भास शिकपाक फ्रांसाक गेले आणि ते सांगतात की जेन्ना आपूण फ्रांसाक गेलो तेन्ना आपल्याक दिसलें की आपलो कोंकणीचो मोग गोंयचो मोग कमी जातलो म्हणून उणो जातलो म्हणून तशें घडलें ना गोंयच्या मोगान आनी कोंकणीच्या मोगान थपथपिल्ल्यो कितल्योश्योच कविता कितलींशींच गितां थंय पारिसाक बशिल्ले कडेन मनोहर राय सरदेसायांनी रचली तीच गिरेस्तकाय आनी तीच ओड उत्कंठ अशी ओड आपल्या भुंयेची आपल्या भाशेची आणि तातूंतल्यानूच अशी कितलीशींच गितां मनोहर रायानी रचली मनोहर रायच्या कवितेचो जेन्ना आमी उगडास काडटात इतिहास पळयतात मनोहर राय सरदेसाय म्हणटा आपली पयली कविता आपणे भयणीचेर बरयल्ली सामकी ल्हान पिरायेचेर बाय शाणे गुणाचे भायली आयदनां भितर हाडटा लोटू आपलो घोव म्हणटा ताची पितय ताका जाय दुसऱ्यान घेतल्यार मरता माय 5 वळीची कविता ह्या कवितेक काव्यशास्त्राच्या नदरेन कितलो अर्थ आशिल्लो काव्यशास्त्रांत ती कितली बसताली काव्यशास्त्री सांगताले समीक्षक सांगताले पूण ह्या पयल्या कवितेंतल्यान सुरू जाल्लो प्रवास कवितेचो काव्य देवतेच्या वरावणेचो कारण मनोहर राय सरदेसाय कविते कडेन पळयतना म्हणटाले की कविता काळजांतले गर्भकुडींतली देवता काळीज दिल्यारच पावता कविते कडेन देवता म्हणून पळोवपी काळजांतले गर्भकुडींतली देवता म्हणून पळोवपी मनोहर राय सरदेसाय तितले व्हड फाकेवंत आनी ताकेवंत आनी म्हणून ते ज्येष्ठ आनी श्रेष्ठ मनोहर रायांनी कितलेशेच कविता संग्रह मनोहर रायांचे प्रकाशीत जाल्यात तांची कितलेशेच साहित्य लोकां मेरेन पावला तातूंत गोंया तुज्या मोगा खातीर आयत रे दोलार पडली बडी जाय जागे जय पुण्य भू जय भारत रामगीता जायो जुयो पिसोळी स्वतंत्र गोंयची कोंकणी कविता रंगीत माझे अंतरंग हो मराठी काव्य संग्रह मुद्दाम सांगपाक जाय की कोंकणीचे उपाटमोग करपी ह्या कवीन तितल्याच तांकीन आनी तितल्याच ओडीन आनी तितल्याच काळजांतल्यान मराठी कविताय बरयल्यात घडये बापायचो लक्ष्मणराव सरदेसायांचो जे स्वता कादंबरीकार आशिल्ले आनी कथाकार आशिल्ले तांचोय प्रभाव बरोचसो मनोहर रायांचेर पडिल्लो त्या प्रभावांतल्यान हे घडिल्ले आसत पण मराठी कविता तितल्याच तांकीन बरयल्लो अशे तरेचो कवी आनी बरयल्ल्यो कितल्योश्योच कविता ह्यो बॉलिवूडांतल्या कितल्याशाच फामाद आर्टिस्टांनी गायकांनी गायिल्ले आसात जाचो उल्लेख म्हज्या सहनिवेदिका मानसीबाईन केल्लो आसा फुडले सुवातेर तुमच्या मुखार तूं आयलो ना हें गीत घेवन येता बायक गौतमी हेदे बांबळकार
कविता विविध तरेन दिल्ल्यो. मनोहर रायांनी गोंयचेर कविता बरयल्यो तश्यो कोंकणीचेर बरयल्यो, तरण्या खातीर बरयल्यो तश्यो भुरग्यां खातीर बरयल्यो, जाणट्यां खातीर बरयल्यो, गोंयकारांक जागे करपा खातीर बरयल्यो. मनोहर राय सरदेसाईंच्या कवितांचे आनी खाशेलेपण म्हळ्यार तांच्यो दीर्घ कविता 4, 5, 6 पानांच्यो कविता आनी तितल्योच मोठ्यो कविता 5-6 वळी भितर माविल्ल्यो. आनी ह्या 5-6 वळी भितर जिवनाची फिलॉसॉफी सांगपी अशे तरेच्यो कविता आनी तितल्योच लोकप्रिय. आनी कोंकणी साहित्यांत आयज जर आमकां मोठ्यो कविता जर पळोवंक मेळटा जाल्यार खात्रीन मनोहर राय सरदेसाईंनी जी बुनियाद घाली त्या वेळाचेर त्या बुनियादीचेर आयज कोंकणींतल्यो मोठ्यो कविता आमकां तयार जाल्ल्यो दिश्टी पडटात. ल्हान ल्हान कविता पण जिणेचो सार सांगपी. गिरेस्त सांगता भूक लागना वखद दी, गरीब सांगता भूक लागता वीख दी. इतली रुपडी घालता काडटा, केन्ना केन्ना तोंडच घरा दवरून भायर सरता. देवा कसली तुजी करणी, केस जाले धवे नदर अजून तरणी. आणि मनोहर रायांची नदर खऱ्यांनीच जिणेच्या निमणे मेरेन तरणीच आशिल्ली आनी म्हणून तांची कविता आजय तरणीच आसा आनी सदांच तरणीच उरतली. बुट्टा बुट्टा तांबडो जावन सुर्यान म्हळें, हांवें दिल्ल्या दिसाचें तुवें कितें केलें. पिसोळे हे कविता संग्रहांतली कविता. ज्या दिसाक पु ल देशपांडे मराठींतले नामनेचे साहित्यीक, तांणी ज्या दिसाक हो पिसोळी कविता संग्रह वाचलो तांणी मनोहर रायाक चीट बरयिल्लें आनी त्या चिटयेंत बरयिल्लें की बुट्टा बुट्टा तांबडो जावन सुर्यान म्हळें, हांवें दिल्ल्या दिसाचें तुवें कितें केलें. जाल्यार आपूण आयज सांगतलो सुर्याक, आयज हांवें मनोहर रायाची पिसोळी वाचलें म्हणून. इतली तांक मनोहर रायाच्या कविते भितर आशिल्ली. मनोहर राय म्हणटा, पतंग अजून दिसता उडटना, दोरी खंय शेणली कोण जाणा. दुडू आसूनय गिरेस्तांक भोगता दुडू आसूनय गिरेस्तांक भोगता दूख, हेच म्हणजे गरिबीचें म्हाका सुख. गिरेस्ताची आवय म्हणटा, पोरान कांयच खावंक ना. गिरेस्ताची आवय म्हणटा, पोरान कांयच खावंक ना. गरिबाची आवय म्हणटा, पोराक कांयच खावंक ना. फक्त न आनी कचो फरक. आणि पळयात जिणेचे कितले सार, जिणेची कितली फिलॉसॉफी मनोहर राय सरदेसाई 4-5 वळी भितर आमच्या मुखार मांडटाले आणि आमकां संवेदनशील करताले. त्या संवेदनशील कवीची ही मुखावेली कविता हांव जाणा तुमच्या मुखार सादर करता. बाब अक्षय नायक हो संगीताची परंपरा आशिल्ल्या घरांत जल्मल्लो आणि व्हड जाल्लो एक तरुण गायक. आणि मुद्दाम सांगपाक जाय, ज्या गांवांतल्यान मनोहर राय सरदेसाई आयलो त्याच गांवांतलो अक्षय. तुमच्या मुखार
बगर राव कशें समजना हांव जाणा मोग आमचो उरचो ना हांव जाणा मोग आमचो उरचो ना आयचें सुख हांव जाणा फाल्यां कितें कोण जाणा आयचें सुख हांव जाणा फाल्यां कितें कोण जाणा तरी तुज्या मोगा बगर तरी तुज्या मोगा बगर राव कशें समजना हांव जाणा मोग आमचो उरचो ना हांव जाणा मोग आमचो उरचो ना तरी तुज्या मोगा बगर तरी तुज्या मोगा बगर राव कशें समजना हांव जाणा मोग आमचो उरचो ना हांव जाणा मोग आमचो उरचो ना मनोहरराय सरदेसाई कोंकणी साहित्यातले एक बहु लोकप्रिय व्यक्तिमत्व. साध्यो दोन देखी एक मनोहरराय सरदेसाईचे फ्रांसात शिकतनाचे एक प्रोफेसर गोंयांत आयले कितलेशाच वर्सांनी. मनोहरराय सरदेसाई तेन्ना जाणटो जाल्ले आनी अर्थात तांचो प्रोफेसर जो गोंयांत आयिल्लो फ्रांसाक सावन तोय जाणटो जाल्लो आनी गोंयांत येतकीर तांकां उगडास जालो की आपलो एक विद्यार्थी मनोहरराय सरदेसाई म्हणून गोंयांतलो आनी तो गोंयांत रावता. तांचे कडेन नामो नाशिल्लो तांचो. तरी आसतना ते मनोहररायाच्या घरा कडेन पावले. तांणी बेल मारली, मनोहररायांनी दार उगडलें आनी मनोहररायान मुखार आपल्या प्रोफेसराक पळोवन अजाप जालें. आनी मनोहरराय सरदेसाईन तांकां विचारलें की तुमी आपल्या घरा मेरेन कशे पावले. आनी त्या प्रोफेसरान सांगलें ते खऱ्यांनीच मनोहरराय सरदेसाई सामान्य लोकां मदीं लेगीत कितले लोकप्रिय आशिल्ले हें सांगपी एक सादी शिदेक. तांचो प्रोफेसर पणजे देंवलो बसींतल्यान मुंबयच्यान आयिल्लो आनी तांकां मनोहरराय सरदेसाईचो नांव कांयच खबर नाशिल्लें. फक्त खबर आशिल्लें ते गोंयांत रावतात म्हणून. आनी थंयच्या एका रिक्षावाल्याक विचारलें तुका मनोहरराय सरदेसाईचें घर खबर आसा. ताणें सांगलें हय बस म्हणून. आनी त्या रिक्षावाल्यान मनोहरराय सरदेसाईच्या घरा कडेन त्या प्रोफेसराक व्हरून पावयलें. इतलें लोकप्रिय येता सामान्य मनशां मदीं सुद्दां, रिक्षावाल्या मदीं सुद्दां, मोटरसायकल पायलटां मदीं सुद्दां फावो जाल्लो असो एक सामान्य पूण असामान्य प्रतिभेचो कवी मनोहरराय सरदेसाई. 18 जुनाक गोंयांत क्रांती घडली. डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयले. तांणी हांगा सभापतीचो हुकूम मोडीत हांगा जाहीर सभा घेतली आनी तातूंतल्यान गोंयच्या मुक्तीचें निमणें पर्व सुरू जालें. आनी अर्थात त्या प्रभावांतल्यान बाकीबाब बोरकार आशिल्लेच मनोहरराय सरदेसाईंनी कितलींशींच गितां आनी ती जल्मत कवलो मेरेन तांणी बरयत रावले. तांणी बरयलीं. भावा तुका याद आसा 18 जून हे तांच्या काव्य प्रतिभेंतलें एक 18 जुना कडेन संबंदीत गोंयच्या मुक्ती कडेन संबंदीत अशेंच एक फामाद गीत. गोंयच्या मुक्ती उपरांत डॉक्टर राम मनोहर लोहिया गोंयांत आयिल्ले. ताची एक जाहीर सभा जाल्ली आनी त्या सभेंत बाकीबाब बोरकारान एक कविता सादर करची अशे तरेची एक रचना आशिल्ली. खंयच्याय हेर भाशेंतलो कवी जर आशिल्लो जाल्यार आपली कविता सादर करतलो आशिल्लो. पूण बाकीबाबान त्या सभेंत मनोहरराय सरदेसाईची कविता सादर केली. कोंकणी साहित्याची गिरेस्तकाय, मनोहरराय सरदेसाईची गिरेस्तकाय. आज तुमच्या मुखार त्याच प्रभावांतल्यान डॉक्टर राम मनोहर लोहियांच्या प्रभावांतल्यान आनी तांच्या स्फूर्तींतल्यान डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाई हांणी रचिल्लें एक गीत 18 जून तुमच्या मुखार सादर करता लक्ष्मण नायक.
ठरले की चालले रगत आणि रगत चालले हो भावा तुका याद असा 18 जून भावा तुका याद असा 18 जून घडीचे दुःखाची रे नवे आशे धडधडले घडीचे दुःखीची रे नवे आशे धडधडले फिर गेले मस्ती बने थरथर ते समजले फिर गेले मस्ती बने थरथर ते समजले वाव जडीत वाटले मूड पिंजून वाव जडीत वाटले मूड पिंजून भावा तुका याद असा 18 जून भावा तुका याद असा 18 जून शेवटी बघा परत दिसता म्हणजे ताळे मारा बिटाचे या वारे लवली मंगळाराचो असलो दीस पावस नेटान झडटालो मंगळाराचो असलो दीस पावस नेटान झडटालो आम्या पोनार ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो आम्या पोनार ल्हान पोर कुडकुडत रडटालो लग्नाचो आयलो पुरुष कोणाक खबर खंय साकून लग्नाचो आयलो पुरुष कोणाक खबर एक साथ भावा तुका याद असा भावा तुका याद असा या बाय ताज्या शिवा उल्यान गेली आमची भुजा शिव ताज्या शिवा उल्यान गेली आमची भुजा शिव थोरा पोरा आयली धावत कोणा खबर खंय साकून थोरा पोरा आयली धावत कोणा खबर खंय साकून जुलमाच्या तुमक्यातल्या तुझ्या गुळे गेले सुटून जुलमाच्या तुमक्यातल्या तुझ्या गुळे गेले सुटून रक्ताची ऊब मिळून भूय आमची झाली रक्ताची ऊब मिळून भूय आमची झाली भावा तुका याद असा 18 जून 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 आमच्या गायकाचो आवाज आणि कवी गीतकारांची गितां लोकां मेरेन पावयतले जर जाय जाल्यार ताका साथ संगती तितलीच गरजेची आसता. ही कार्यावळां घडून येतना आमचे सगळे जे वाजंत्री आसात तांची वळख हांव करता. कीबोर्डाचेर आसात आमचे गोंयचे फामाद कलाकार कीबोर्डिस्ट आशिश रायकर. ड्रम्साचेर आसात गोंयचे एक नांवाजते कलाकार दीपक सावंत. हँडसोनीक सोनम कोचकार. बेस गिटार एंथनी डायस. तबला रोहित बांदोडकर. साऊंड मनोज फोंडेकार आणि लाइट्स अद्वैत फोंडेकार. एक उगडास जाता ह्याच माचयेचेर हांव चुकिल्लो नसत जाल्यार घडिल्लो हांगा उदय बाबा आसात. उदय बाबाचे कर्णपर्व नाटक ह्याच माचयेचेर जाल्ले आनीक मदल्या मध्यांतराच्या वेळार कांय जाण उदय बाबाक येवन मेळिल्ले आनी तांणी प्रस्न विचारिल्लो उदय बाबाक. उदय बाब कृष्ण कोंकणी उलयतालो कारण तो मेरेन कृष्ण जो आमच्या मुखार आयिल्लो तो मराठींतल्यानच आयिल्लो आनी म्हणून आमची अशी समजूत जाल्ली गोंयकारांची की कृष्ण मराठी उलयतालो. पयलेच खेपे कृष्णाची जर गोंयकारांक कोंकणी मनशाक वळख करून दिली जाल्यार ती कर्णपर्वान. रामगीता आमी आयकली मराठींतल्यान, रामगीता आमी आयकली हिंदींतल्यान. कोंकणीक राम परिचित नाशिल्लो. अशा वेळाचेर गोंय शाहीर उल्हास बुयांव हांणी मनोहरराय सरदेसाय हांणी ठरयलें आनीक रामगीता रचली. 18-20 पदांची ही रामगीता ही वळेरी रामानंद बाब रायकर हांणी बी वेगळ्या वेगळ्या शारांनी वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी सादर केली.
आणि गोंय शाहीर उल्हास बुयो हांणी तर मंगळूर सावन मुंबय आणि कितल्या कितल्या वाठारांनी जंय जंय ते कोंकणी समाजा मेरेन रामगीतां घेवन गेले थंय थंय रामाक परिचित करून कोंकणींतल्यान तांणी रामाक लोकां मुखार हाडलो. राम खऱ्या अर्थान जर कोंकणी समाजाक जर मेळटलो संगीतांतल्यान जाल्यार तो मनोहर रायांच्या रामगीतेंतल्यान. ह्या रामगीतेंतलें एक गीत जेन्ना सीता वनवासाक आसता तेन्ना तिका हरण दिश्टी पडटा आनी सोबीत कितलें हरण भांगराचें एक सुंदर गीत ह्या वळेरेंतलें ह्या पुराय रामगीतेंतलें तुमच्या मुखार सादर करता गौतमी हेरे पापळकार.
सगळ्यांत अशी दाद मेळप हे कलाकारा खातीर खरेंच हो व्हड पुरस्कार हो सन्मान. जितली भावस्पर्शी रामगिता मराठीन आमकां आयकुपाक मेळटा, जितली भावस्पर्शी रामगिता आमकां हिंदीन आयकुपाक मेळटा, तितलीच भावस्पर्शी रामगिता आमकां मनोहरराय सरदेसाय हांणी कोंकणीत दिली. मनोहरराय सरदेसायांनी वेगवेगळ्या तरांच्यो कविता बरयल्यो. तांणी भुरग्यां खातीर भुरगो जावन बालगितां रचली, तांणी तरणाट्यां खातीर तरणाटो जावन भावगितां रचली, आणि तांणी जाणट्यां खातीर जाणटे जावन जागृतायेची गितां रचली. म्हज्यो कांय यादी आसा, म्हाका मुद्दम सांगन दिसता. आयज सुद्दां जेन्ना हांव कोंकणी भाशा मंडळाच्या इमारतींत पांय दवरता तेन्ना विद्याभवन कोंकणी शाळेंतल्यो सगळ्यो यादी म्हाका पिसोळ्या वरी वेंगावंक येता. मनोहरराय सरदेसाय हांचे कोंकणी पिळगेच्या जिवितांत खूब व्हडलो हात आसा. शाळा म्हणटकच म्हाका फक्त बडबड गितांच याद जाता. इल्लो सो म्हजो ससो कापसाची गुटली कसो, दीसभर तण खाता तरी पापी वसवसो, आनीक याद जाता म्हाका. खंय गेल्ले भातारे इतल्या फातोडे, बुकलो म्हजो पळून गेला शेजरा भितोडे. आतां समज हांव खूब अशी बडबड गितांची याद काडीत रावली जाल्यार कार्यावळीची गितां हांवूच म्हणटलें अशें दिसता म्हाका. पूण म्हज्या बरोबर आनी म्हजी ही कोंकणी पिळगी जी आसा तांचें भुरगेपण मनोहरराय सरदेसाया खातीर मोवाळ जायत गेला आनी अजून मेरेन तें जायत आसा. कितल्यो सुंदर यादी मानसी तुज्यो. तूं नशिबान तुका मनोहरराय सरदेसायच्यो कविता मेळ्ळ्यो, गितां मेळ्ळी, बडबड गितां मेळ्ळी. म्हाका ह्या पिरायेचेर मनोहरराय सरदेसायाची बालगितां कितलीशींच बडबड गितां आजय म्हाका म्हणून दिसतात, आनी म्हाकाय त्या कविता बरोबरच भुरगो जावचो दिसता. आस्किना पास्किना उदक तापय गो, व्हडलो मामा येता जाल्यार तांबी आली पळय गो, व्हडले मामान बायलां हाडल्या 5 पैशाची, सकाळी उठून पळय जाल्यार नटी मुंबयची. अशी कितलीशींच बालगितां, कितली 1, 2, 3 कितलेशाच बालगितांनी त्या वेळाचेर कोंकणी बाल मनाका शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान, कवितांच्या माध्यमांतल्यान, बडबड गितांच्या माध्यमांतल्यान तांच्या मेरेन, तांच्या काळजा मेरेन कोंकणी पावोवपाचें खूब व्हड काम मनोहरराय सरदेसायांनी केलें. एक उगडास मनोहरराय सरदेसाय सदांच अभिमानान सांगताले. शिरसी एका इश्टागेर गेल्ले मनोहरराय, आनीक अनवळखी पयलेच खेपेक गेल्ले. तांणी घराच्या दाराची बेल मारली आनीक एका ल्हान माणकुल्या भुरग्यान दार उगडलें. आवयन ताका सांगिल्लें ल्हान भुरग्याक की दार उगड आनी दारांत कोण आयलो तो पळय म्हणून. त्या भुरग्यान दार उगडलें. मुखार एक अनवळखी मनीस आशिल्लो. त्या भुरग्यान मनोहररायाक विचारलें, तुमी कोण? आनी मनोहररायान जाप दिली. इतल्यान भितर आवयन विचारलें, कोण आयलो बे? जाल्यार ह्या माणकुल्या भुरग्यान आवयक सांगलें, ताका मनोहररायान सांगिल्लें हांव मनोहरराय सरदेसाय म्हणून. हे भुरग्यां आवयक सांगता, दारांत हळडो उतारला बेबा आयलो बे. मनोहरराय सांगता की आपल्या जिवितांत साबार पुरस्कार मेळ्ळे, पण त्या शिरसी गांवच्या त्या माणकुल्या भुरग्यान, अनवळखी भुरग्यान आपल्या नांवा सयत आपल्या कवितेचो उल्लेख करून जो पुरस्कार आपल्याक दिलो, तो आपल्या जिवितांतलो सगळ्यांत व्हडलो पुरस्कार. रवींद्र केळेकर ज्ञान मंदिर ह्या शाळेची माणकुली भुरगीं तुमच्या मुखार कांय मोजकी बडबड गितां मेडलीच्या स्वरुपांत सादर करतात. Molla bazar,
संगीताची कार्यावळ आता रंग घेता तेन्ना एक म्युझिक अल्बमाचें नांव म्हाका मुद्दम घेन दिसता तें म्हणल्यार तुजे विणे. सुमार एका काळांतरा उपरांत गोंयच्या संगीताक नवो आयाम मेळ्ळो. तरण्या मनाचेर भूल घालपी संगीत गितां घराघरांनी पावली. सगळ्या भोवसाक ती आपलीशी दिसूंक लागली. आनी हें तेन्नाच घडटा जेन्ना गीतकार कवी तातूंत भरसून वता. पिसोळ्यांनी मनोहरराय सांगतात, देवा कसली तुजी करणी, केस जाले धवे नजर अजून तरणी. ताणी बरयल्ली गितां तरणे पिळगेक आपलीशी दिसली कारण डॉक्टर मनोहरराय सरदेसायन लेगीत ती गितां आपूण तरणे जावनूच बरयल्ली. आनी अशेंच एक गीत तुमच्या मुखार सादर करता. तुजे विणे ह्या म्युझिक अल्बमांतले नामनेचे गायक स्वप्नील बांदोडकर आनी बैला शेंडे हांणी गायिल्ले, अशोक पत्की हांणी संगीतबद्ध केल्ले तुमच्या मुखार घेवन येता आमचे तुमचे सगळ्यांचे लक्ष्मण नायक आनी गौतमी. कोण खंयचे तूं कशें पावलें गो हांगा, यो जागोबा आनी सांगो म्हाका. कोण खंयचे तूं कशें पावलें गो हांगा, यो जागोबा आनी सांगो म्हाका. कस्तुरी ती अस्तुरी कात तुजी कस्तुरी, दशमी बरी ओट तुजे दात मोग द्या बरी. नाच गो नाच चेडवा नाच सगळो लोक नाचतालो, धुनक धुनक घुमटा नाच नाच पाडला. तारारू तारू तारारू तारारू तारू तारारू तारारू
पावले गो हाता यो म्हज्या गोपाक आनी सांग गो म्हाका कोण घेयचें तूं कशें पावले गो हाता यो म्हज्या गोपाक आनी सांग गो म्हाका अस्तुरी गे अस्तुरी तोत तुजी कस्तुरी दसणी मारी ओपे तुजे दात लोक घ्या भरी नाच गो नाच चेडवा नाच सगळो लोक नाचतलो धुलगो धुलगो घुमटा नाच आयज यादींच्या कॅनवसाचेर खुबशीं चित्रां रंगतात आनी म्हाका एक यादींचे पिशॉल तांचे मारचेशें दिसता तो काळ 2000-2001 आसतलो जेन्ना डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी संकल्पीत भांगराळें गोंय ही कार्यावळ जल्माक येताली तेन्ना डॉक्टर पूर्णानंद च्यारीन कविराज डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांकां मडगांवच्यान फोन केलो आनी तांच्या मुखार एक खाशेली मागणी दवरली भांगराळें गोंय ह्या कार्यावळीक तुमचें एक खाशेलें गीत जायच जाय आनी फुडें कितें मडगांवच्यान गाडी सुरू जाली मडगांवच्यान गाडी सुरू जातकच पणजे पावली आनी पणजे पावता म्हणसर गीत तयार आशिल्लें त्या गिताक सोब सारकें संगीत लेगीत थंयच्या थंयच तेन्नाच घडलें आनी तेंच गीत सादर करपाक तुमचे मुखार येता गौतमी हेडे बांबोळकर रजनी ठाकूर बिंदिया वस्त हांच्या मूळ आवाजांतले चंद्र सरगम म्युझिक आल्बमांतले डॉक्टर पूर्णानंद च्यारी हांणी संगीतबद्ध केल्ले मोगाळ गीत मोगा तुका याद आसा सादर करता तुमच्या मुखार गौतमी हेडे बांबोळकर
ह्या गिताच्या निर्मिणी फाटलो इतिहास तुमकां मानसीबाईन सांगलाच. ह्या गीत बांगराळें गोंय ह्या कार्यावळींत आमी सादर करताले आनी ते रजनी ताई ठाकूर गोंयांतली एक दिग्गज गायिका आनी तेज्या सांगातान आमची तरणी गायिका एक नम्र स्वभावाची गोड आवाजाची बिंदिया नायक वस्ता ही सादर करतली. आयज ती आमची मदीं आसा तिका हांव मागता उबे रावपाक आनी तुमचे कडेन ताळयो मागता. ताळयो अशे खातीर न्हय की ओरिजिनली तुवें हें गीत गायलां म्हणून. गौतमी जेन्ना हें गीत गायताले तेन्ना तूं तेजी तोखणाय करताले. हें मोठेपण फक्त कोंकणी कलाकारां मदीं आमकां पळोवपाक मेळटा. ही आमची गिरेस्त बिंदी. देव बरें करूं. उगडासाचो साप फुलत आसा मनोहरायाचे यादीन. डॉक्टर मनोहराय सरदेसाय हे भाशा पंडीत आशिल्ले. कोंकणी वांगडा मराठी, फ्रेंच, पोर्चुगीज, इंग्लीश ह्यो भासूय तांकां सहज येताल्यो आनी तांचे साहित्य लेगीत आमकां त्या भासांनी पळोवंक मेळटा. पूण भासो जरी वेगळ्यो असल्यो तातले काव्य गोंयाक आनी कोंकणीक होरावपा सारकें आशिल्लें. ताणें रचिल्ले कवीत साहित्या पुरते उरले ना, ते सगळ्या साहित्य मोग्यांच्या जिवितांतलो एक भागूच जाल्ले. 50-60 वर्सां पयलीं रचिल्ले काव्य कवीत हे आयजूय वाचता तेन्ना आमकां सहज एक भास जाता. हे कवीत म्हज्याच खातीर रचना काय. आयज ह्या खिणांतले गीत फक्त यादीच आमी जागयना, आमी त्यो जगताय. आनी अशे तरेन आमी फुडले गीत सादर करपाक तुमच्या मुखार आमी आपयतात लक्ष्मण नायक हांकां. तुजे विणे म्युझिक आल्बमांतले अशोक पत्की हांणी संगीतबद्ध केल्ले नामनेचे बॉलिवूड गायक शंकर महादेवन हांणी गायिल्लें गीत पांचवी चोळी.
मनोहररायांनी रामगीता रचली. रामाच्या जल्मा सावन फुडे ही कथा, ही रामगीता जशी मुखार मुखार वचत रावता तशी तशी आयकुप्यांच्या मनातली भावना चड आनीक चड जिती जिवी जायत वता. ज्यांनी रामगीता पळयल्या, गोंय शाहीर उल्हास भुंया हांणी सादर केल्ली वा रामानंद बाब रायकर हांणी सादर केल्ली, तांकां खबर आसतलें. शरयू न्हंयच्या पुण्य तीराचेर सोबीत सुंदर आसलें शार, त्या शाराचो दशरथ राजा, त्या शाराचें नांव अयोध्या, हे सारखें गीत. आणि ही गीता रामगीता मुखार वचत रावता तशी एका परस एक गीता आणि तातूंतल्यान रामाची वळख कोंकणी समाजाक घडत रावता. आणि रामगीतेच्या निमाणे कडेन एका उत्कृष्ट अशा पावण्याचेर व्हरून ही रामगीता मनोहरराय सरदेसाय सोपयता. ते गीत तुमच्या मुखार सादर जातलें, पण ताचे पयलीं म्हज्या सांगातान आसा म्हजी सह सुत्रा संचालक मानसी बाय चारी केरकार. मुजरत तिचे तोखणाय करपा खातीर हांवें तिका हांगा माचयेर आपयल्या. डॉक्टर पूर्णानंद चारी गोंयचे नामनेचे सूत्र संचालक, ताची ती धूव. डॉक्टर रुपा चारी नामनेची सूत्र संचालक, तिची ती धूव. आणि अनंत अग्नी म्हळ्यार हांव, म्हजी ती धुवडी. ही परंपरा बेश्टीच फाटल्यान, पण तिची स्वताची सर्जनशीलताय आणि होच कोंकणीचो फुडार. मानसीबाई खातीर ताळयो मागता, कारण ज्या आत्मविश्वासान आणि ज्या नेटान ज्या अभ्यासान ती सूत्र संचालन करता आणि आयज केला, ताचे खातीर तिका वालोर तुमच्या सगळ्यांच्यो ताळयो तिका मुखार तुमच्या मुखार रामगीतेतले मनोहरराय सरदेसायांनी सुंदर आणि सोबीत उतरांनी या रामगीतेचो समारोप केला. ते गीत तुमच्या मुखार सादर करता बाब अक्षर. जोवर मणभत चंद्रमा तारे, जोवर भावतात झरियो वजरे, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा. श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय राम. जीवन सोटा वनात अपने जीवन साटा, वचना खातिर जीवन सोटा वनात अपने जीवन साटा. जोवर कष्टी जनक सुता, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा. श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय राम. जोवर जळता सवती माणसं भक्तीनं जोवर फुलता अंतर, जोवर जळता सवती माणसं भक्तीनं जोवर फुलता अंतर. राम वळखता हनुमंता, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा, अशीच तोवर राम कथा. श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय राम, श्रीराम जय राम जय जय
राम रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम श्री राम जय राम जय राम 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 कार्यवळ रंगता मुखार वता अशा वेळाचेर ही सांजवेळ मनोहरायच्या उगडासाक अशीच मुखार व्हरतना एक प्रश्न दोळे मुखार येता तो असो, जो कवी समाजात अन्यायाच्या आड लोकांची काळजां पेटयना तो कवी कसलो, ताची सर्जनशीलताय कसली? मनोहरराय सरदेसाय एक संवेदनशील कवी आशिल्लो. गोंयच्या समाजामदी प्राण फुकपाचे काम मनोहरराय सरदेसायच्या कवितांनी केले. आम्ही जेन्ना जनमत कौलाचो विचार करतात तेन्ना एक गीत गांवांनी खेरीतपणान गोंय शाहीर उल्हास भुंयाव हांच्या आवाजांतल्यान पावले आनी त्या गितान लोकां मदीं जागृताय घडोवन हाडपाचो वावर केलो. मनोहरराय सरदेसाय हे सदांच सकारात्मक आशिल्ले. ते म्हणटाले येवदी हुंवार येवदी मोडां काटे कुटे वचूंदी उबून मोडचें आसा मोडटलें झडचें आसा झडटलें पोल पोके उडटलें उडतले ते रंग घेवन सगळे भूंय भरतले. अशे तरेचो हो सकारात्मक विचार दिवपी कवी जेन्ना जनमत कौल आयलो तेन्ना ताणें गोंयच्या तरणाट्यांक एकच उलो मारलो, तरणे तशे दांडगे तुमी अजून कशे रावल्या वगे हड्ड्यांतले इंगळे आयज दगदगून जावं दी जागे जायत जागे जायत जागे. ह्या वेळार एक याद महान कवी बाकीबाबांची. डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांच्या विशीं बाकीबाब म्हणटाले, मनोहरराय फक्त कवीच नाशिल्ले, ते लोकां मेरेन पावपी कवी, लोककवी. महान कवी म्हणून पदवी मेळयलीच म्हणून जायना, कवीच्या मनाक जनांच्या काळजांच्यो भावना भिडपाक जाय, तांच्या मनाचे ताल ताणें समजूंक जाय, तेन्नाच ती अबूल उतरां तांच्यो भावना व्यक्त जावपाक पावता. आनी डॉक्टर मनोहरराय सरदेसाय हांच्या साहित्यांतल्यान लोकांचे उमाळे भावना व्यक्त जाताल्यो आनी ह्याच खातीर मनोहरराय लोककवी जावन पावले. लोककवी मनोहरराय सरदेसाय तांचे जायत जागे हे अजरावर गीत, जनमत कौला गोंयकारांक जागोवपी गीत, कालचे ऐतिहासीक गीत आयचो वर्तमान आनी जो मेरेन समाजात अन्याय घडत रावतले तो मेरेन हे गीत जशे काल लोकांच्या काळजात चैतन्य पेटयिल्ले ऊर्जा पेटयिल्ले इंगळ पेटयिल्ले आनी आयजय पेटयता तशेंच हजारांनी वर्सां जायत जागे हे गीत गोंयकारांच्या काळजात उज्याची कीट पेटयत रावतले, संघर्षाचो उजो पेटयत रावतले आनी हे गीत जशे मनोहरराय अजरावर जातले तशेंच हे गीतय अजरावर उरतले. तुमच्या मुखार आमचे अक्षय गौतमी आनी लक्ष्मण समारोपाचें गीत जायत जागे मागता इतलेंच. तुम्ही सगळ्यांनी हे गीत आमच्या गायक कलाकारांक सांगातान गावचे. सगळ्यांक आयची ही सांजवेळ तुम्ही गिरेस्त केली देखून चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमच्या मुखार आमी सादर करतात ह्या कार्यावळींतले ह्या सोबीत अशा सांजवेळींतले ह्या यादीच्या परडेंतले हे निमाणें गीत जायत जागे. शेतातल्या रोप्यानो भाटातल्या पाडप्यानो डोंगरातल्या खणप्यानो दर्यातल्या पाप्यानो गोंयच्या म्हज्या गोंयकारानो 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 से
नव्या दिसाक मारली दे उजवाडानं जागी जगली तुमची रुपया दर्या दे तुमची रुपया दर्या दे तळता मळबा भितर चंद्री माग फुटला पानो तुझ्या मजा गोय करानो तुझ्या मजा गोय करानो तुझ्या मजा गोय करानो तुझ्या मजा गोय करानो आमचे नवे घर बांधा सगळ्याची शक्ती जाय सगळ्याची शब्द जाय मेकळेपणात राखून धरू सदाच डोळे मुक्त जाय डोळे मुक्त जाय विचाराचे चिरे जोडून रक्ताचो जाय चुनो तुझ्या मजा गोय करानो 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 Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.